अलायन्साचे सो आयज जातले उलोवप तुमचे आयज पळोवया कितें जाता तें. आमी ऑलरेडी आमी उलयल्ले आसा. म्हाका तेणें कॉलूय केल्लो. सो इन बिटवीन नॉर्मल टॉक्स जे आसा ते आमी चालू करतले. सो लेट्स सी. पूण कितले सीट्स डिस्कशन तशें कांय ना. आतां पळय तुमी पार्टी कडेन डिस्कस केला आसतलें कितें आसता गोंय खूब गरजेचें आसा आनी तें करतलें. डिस्कशन जावपाक गरज आसा. सगळे तरेचे डिस्कशन कॉमन मिनिमम प्रोग्राम आसा. सीट शेरिंगाचे आसतले जावं बाकीचे कितें प्रश्न आसा गोंया बद्दल हेय आमकां डिस्कस करपाक जाय. कित्याक आमी कितें घडयतले नाल्यार ताका टायम वयता. असो रोखडेंच कांयच जायना. सो लेट्स सी. तें आमी डिस्कशन करून मागीर तुमकां सांगतले. तुमी उलयला पार्टी कडेन तुमच्या आमचे आतां बाकीच्यो मिटिंग्स आसा त्यो मिटिंगूय जातल्यो. ऑलरेडी आमचे जे ऑर्गनायजेशन आसा तें रिस्ट्रक्चरिंगाचो प्रोसेस चालू आसा. सो तो प्रोसेस कंप्लीट जातलो. आफ्टर दॅट आमच्यो ज्यो कमिटीज आसा त्यो तुमकां आउट करतले, कॉन्स्टिट्यूट करून आउट करतले. सो तेन्ना तुमकां क्लियरिटी सगळी मेळटली. पूण तुमची इंटरनल पॉलिटिक्स पळय इंटरनल पॉलिटिक्स बीन कांय ना. सगळे आमी रिस्ट्रक्चरींग करता आनी बरें ऑर्गनायजेशन जें फुडें व्हरपाचो काम जें आसा तें आमी करता. आनी एकदां तो प्रोसिजर कंप्लीट जालो म्हणटकच तुमकां सगळें ऑन ग्रावंड सगळें दिसतलें. इंटरनल वॉर काबार इंटरनल वॉर सद्याक कांयच ना. आमी जें काम आसा तें आमी काम करता. आनी काम गोंय राखपाचें आमचें काम आसा. गोंय जो BJP सरकार जो गोंय काबार करपाक उठलेलो आसा सो हेज्या विरुद्धान एक लढो दिवपाक लागून आमी 2027 इलेक्शन आमचें बेगानूच जातलें. तुमकां तेजी इन्फॉर्मेशन आमी रोखडेंच आउट करतले. सो विरेश काल पर तुमची कितें सांवड्ड्या ते साठी कितें एक मिटींग जाल्या आरतीची. सो ती कित्याचेर मिटींग आसा? आमचे सगळे कडेन आतां मिटींग चालूच आसा. आमी ऑर्गनायजेशन बिल्ड करपाचें काम करीत आसा. सो अश्यो मिटींग चालू जातले. काल आमची शिवोले मतदारसंघांनी मिटींग आसली. सो अशे बाकीच्या मतदारसंघांनी आमची मिटींग जातल्यो. सो दॅट आमचो कित्याक आमकां ब्लॉक ज्यो आसा त्यो रिकन्स्टिट्यूट करपाक जाय ज्यो कमिटीज आसा. सो तेज्या बाबतींत आमी प्रत्येक ब्लॉकाची मिटींग घेता. आनी आफ्टर दॅट इलेक्शनाची तयारी आसा. सो इलेक्शन कशें करतले तेजेरूय आमचे बसवत जाता. सो तुमी शिवोले बा तुमचो सीट घालतले? आमी सगळे कडेन आमी जे आमची मतदारसंघ आसा त्या मतदारसंघांनी आमचें काम हें चालू आसा. जे डिस्कशन जें आसा तें डिस्कशन आमी फुडें एलायन्स जाता नाल्यार एलायन्स बट आमी सगळे कडेन तयारी आमची धरता. ज्या ज्या मतदारसंघांनी आमकां स्ट्रॉंग होल्ड आसा त्या मतदारसंघांनी आमचें काम हें कंटिन्यूस चालू आसा. हय सगळे कडेन आमचें काम चालू आसा. आमी सगळ्या मतदारसंघांनी आमची मिटींग करतले आनी त्या मिटींग करून आमी थंय ज्यो ब्लॉक आसा ते रिकन्स्टिट्यूट करतले. थँक्यू.